हाय फ्रेंड्स, कशे आसात सगळे? हांव काल लॉंग व्हिडिओ घातलो आशिल्ली न्ही फ्रेंड्स. म्हाका दोग तीग लोक फ्रेंड्साले मेसेज येयलो व्हिडिओ कित्याक घातलो ना का म्हूण घेवन. आनी आतां धग टायम न्ही, मात तर अशें आमी आज हांव भायर गेल्ले फ्रेंडा बरोबर आनी जरा टायर्ड जालें म्हण आत्तां बेगीन व्हिडिओ करया म्हूण येवन करूं लागला. आज दोन काराती आसा म्हाजे कडेन. हिंग मात्र अशी पिकली ही दवरील कडेन ही बय हेजी लोणची करया म्हण घेवन. आतां लोणची दाखयता म्हण सांगिल्ली न्ही हांव तुमकां. आज हांव दाखयत तुमकां हेजें लोणचें. खूब इजी आसा आनी तुका करून दवरल्यार न्ही बरें. केन्ना तरी खायल्यार हें जिवाक बरें. कोडू आशिल्ल्यान पोटाक बी बरें आनी कोणाक शुगर आसा न्ही तेमकां खूब बरें. आनी कितें सांगता म्हणल्यार आज म्हाका खूब इतले लोकांले मेसेज येला, पर्सनल मेसेज, फ्रेंड रिक्वेस्ट वगैरे फेसबुकार खूब येते आसात. आनी एक्सेप्ट केले तेन्ना म्हागेले व्लॉग पळयते आसात खूब लोक. गोवाचे, मागीर खंयचे ते गोपसिटा, कारवारचे तितले लोक येले ना, कुमटाचे, मागीर गोवाचे खूब लोक म्हाका मेसेज केले बरें कन्न करते आसा तूं, बेजार कन्न घेनाका, हे कन्न सबस्क्रायब केलना, व्यूज येलना म्हण घेवन, हळू हळू येतले, बरें कन्न करा अशें म्हण घेवन म्हाका मेसेज घातले. तुमकां खूब खूब थँक्यू. आनीक मागीर व्हिडिओ तुमी पळयते आसात. दोग लोक मेसेज केले की आज कित्याक ब्लॉग केले नाका म्हण घेवन मेसेज केल्ले अशें म्हण घेवन म्हाका खुशी जालें. खूब लोक म्हागेले व्हिडिओ पळयते आसा म्हणून. आनी आज हांव हे कारात्याचें लोणचें बरें जाता, म्हाका खूब आवडटा आनी हेल्थाक बी बरें न्ही, तशें म्हण हांव आतां करते आसा. आज फ्रायडे न्ही, आज देवस्थाना बी वचूं जाय म्हाका 7 o'clock व्हिडिओ घालून वचूं जाय. तशें म्हण निजील उठून हांव बेगी व्हिडिओ करूं लागला, लेट जातलो म्हण. ओके, आतां पळया तुमी हांव कित करता तें. फ्रेंड्स, काय हांवें आयदनांत घालून घेवन फक्त अशेंच शिजो दवरला. मातशी ते उदक सुकता पर्यंत, तेजी उदक ड्राय जाता पर्यंत तळसून घेतले. आनी तेजे नंतर पुरा उदक ड्राय जाले नंतर उदक घातलें ना हांवें. तेजे नंतर हांव तुमकां कित मसालो घालचो आनी कशें हे बॉयल करचें म्हण दाखयता. हे फक्त अशेंच उबेक दवरा, फुल्ल तेजे उदक ड्राय जावं. तेल बी कांय घातलें ना हांवें. पळया फ्रेंड्स, हांवें हो पळय थोडोसो हिंग, म्हाका कितलो जाय तितलो, आनी हे पळय थोडीशी सासव आनी थोडी मेथी अशी घेतला लोणचें करूंक कारात्याचें. आनी हे मात्र अशें भाजून घेता, जास्ती नाका भाजचे. मागीर गरम तेलात घालतलें न्ही हांव, तें समज जातलें. मागीर मिक्सरात वाट्टना आसतना हे एकच वाटू जायना म्हणून हे इतली मिरसांग घेतला. ही भाजची नाका, ही हरवीत घालची, हितूर घालची मला मिक्सर करता आसतना. हे भाजून घेवन ही हरवी मिरसांग मिक्सरात घालून वाटून घेवचे. ओके फ्रेंड्स, हे पळय हिंग आनी मिरसांग, सासव, मेथी भाजून घेतली. ही तिखट मिरसांग आसा, गांवच्यान हाडिली, आनी धवी आसा पण ठीक आसा. इतलो पावडर घालचो ना. हे पळय कारात, हे पळय मात शिजले न्ही, ते धुवील उदकांतच शिजिले. आनी अशी बावलात ही पळय काराती, तितूंत हांव तो अर्द मसालो घालतलो हो. आनी हितूंत न्ही सासवां तेल जाय आशिल्लें, म्हाजे कडेन सासवां तेल हाडिल्लें ना. हांव सादा आमी खावचे रायस बॉर्न ऑयल तेत घालतलें. आनी हे तेजे नंतर मसालो घालून हांवें हे पळय मीठ घातला आनी 1 चमचो साखर घातला, अर्द चमचो मीठ घातला. आनी ते तेलातच हे इतले मसालो आनी हे कारात शिजोवन घेतले जरा आनीक 5 मिनीट बारीक उजार. आनी तें भरणे बंद दवरचे. तेल इल्लें जाय जाल्यार चड घालचें, म्हळ्यार बुश्ट बिश्ट कांय येना हेका. तुमी बी करा आनी पूर्ण जाले नंतर परत दाखयत हांव. सासवां तेल घाला जाल्यार, सासवां तेल घातला आनी बरें टिकता आनी टेस्ट बी बरें लागता. फ्रेंड्स, हे पळय बारीक कन्न दवरलें हांवें. इतल्यात उज्यात तेलात हे मातशी शिजोवन घेवचे. कारातें लोणचें मस्त दिसता न्ही. आनी तेजी वयली साली बी काडली ना हांवें. कारात्याची तशेंच घातले.
आणि आत्याने आयदन जाड असले ते उबे तर शिजतले हां. आणि ह्या आता थंड जाल्याशिवाय म्हाका टेस्ट पळोव जावची ना. आता हांव टेस्ट दाखोव शकना तुमकां. आणि एक मिनिट हां फालेक हांव तेजे टेस्ट तुमकां जेवता आसतना सांगता. आणि आज हो व्हिडिओ हांगात हांव एंड करता. आवडल्यार सबस्क्राईब करा आणि फ्रेंड्साक सांगा, शेअर करा मागीर लिंक. ओके, बाय बाय.